आणि प्रिंट आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे मेंबर्स सगळ्यांक येवकार. या स्किमीच्या बद्दल सांगपाचे म्हटल्यार ही स्कीम कंपेन्शेट अपॉइंटमेंट जी स्कीम ही गोय सरकाराची येवजण ज्याच्या अंतर्गत जर एक गव्हर्मेंट एम्प्लॉई ग्रुप सी गव्हर्मेंट एम्प्लॉई इन सर्वीस मरण पावता किंवा ताका मेडिकली अनफिट जर कितें दुयेंस आसा आनी ताका मेडिकली अनफिट डिक्लेर करतात आनी तो रिटायर जाता जाल्यार ताच्या डिपेंडंट फॅमिलीक तांच्या दुखान एक आधार असो हो सरकाराचो एक ही येवजण आसा ज्यातून ताच्या डिपेंडंट फॅमिली किंवा घोव बायल स्पाउस जाका आमी म्हणटात ताका गव्हर्मेंट जॉब ऑफर जाता. ग्रुप सी कॅटेगरीचो गव्हर्मेंट जॉब इन डिफरंट डिपार्टमेंट ऑफर जाता. हाज्या पयलीं ही स्कीम प्रत्येक डिपार्टमेंट आपूण आपूण इंडिव्हिज्युअली राबयताले आनी 2007 नंतर पर्सनल डिपार्टमेंट सेंट्रली ही स्कीम राबोवपाक लागल्या. तातूंत आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो तांच्यो डायरेक्ट रिक्रुटमेंटान भरपाच्यो वेकन्सीज आसात ताची एक ओवरऑल 10% वेकन्सीज आमी रिझर्व करतात आनी कंपेन्शेट अपॉइंटमेंटाचे जे क्लेमंट आसा तांकां आमी ते ऑफर करतात. आयज पर्यंत जेन्ना ते पर्सनल डिपार्टमेंटा कडेन आयला तेन्ना पासून ते आयज पर्यंत 1047 जॉब्स दिल्ले आसात आनी आतां आमी आसात ती टोटल 92 जॉब ऑफर्स डिस्ट्रीब्यूट करपाक. सो टोटल 92 क्लेम्स आमी एक्सेप्ट केल्या फॉर ऑफरिंग दी जॉब्स बेज्ड ऑन अवेलेबिलिटी. जितल्यो वेकन्सीज अवेलेबल आसा त्या प्रमाणे आमी आयच्यो ह्यो रिकमेंडेशन्स तुमकां डिस्ट्रीब्यूट करतले सराच्या हातींतल्यान. आतां हाका क्रायटेरिया कितें आसा? इनकम लिमिटाचो क्रायटेरिया आसा. जर एक कोणी गव्हर्मेंट एम्प्लॉई मरण पावलो ग्रुप सी कॅटेगरीचो जाल्यार 350,000 ज्याची इनकम क्रायटेरिया आसा जी फॅमिली इनकम जे आसा तांच्या स्पाउस म्हणजे मयताचे स्पाउस किंवा ताच्या डिपेंडंट भुरग्यांक तांणी आपली क्लेम विदीन 2 years ऑफ डेथ ऑर मेडिकली अनफिटनेस ऑफ जो कँडिडेट आसा एक्सपायर जालो तो एम्प्लॉई आसा ती आपल्या डिपार्टमेंटान घालपाची आसता. तुमचे डिपार्टमेंट वेरीफाय करता मयताचे डिपार्टमेंट चॅक करता की ताची क्लेम खरीच बसता काय कितें कंपेन्शेट अपॉइंटमेंटाक आनी जर बसता आसत जाल्यार ती आमकां धाडून दिता पर्सनल डिपार्टमेंटाक. पर्सनल डिपार्टमेंट परत स्क्रुटिनायज करता कितें जर तातूंत शॉर्टफॉल आसा तुमचे कडल्यान मागून घेता आनी ताच्या नंतर एक कमिटी आसा वीच इज हेडेड बाय चीफ सेक्रेटरी त्या कमिटीच्या मुखार हे सगळे क्लेम्स दवरतात. कमिटी डिसायड करता की खंयच्यो क्लेम्स कन्सिडर करपाच्यो बेज्ड ऑन स्क्रुटिनी जे जे कितें आसा लागता तितले जर आसा जाल्यार ती क्लेम अप्रूव जाता आनी सिनियॉरिटी लिस्टान आमी सगळ्यांची नांवां एड करतात. ताच्या फुडें जश्यो जश्यो वेकन्सी क्रिएट जाता बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी तशें तशें आमी जॉब्स रिकमेंडेशन धाडटात. आतां हो सगळो प्रोसेस कंप्लीट करून आमी हे 92 ऑफर्स फायनलायज केल्या रिकमेंडेशन्स फायनलायज केल्या. आतां हातूंत एक रिलॅक्सेशन आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें गव्हर्मेंट जॉबा खातीर एज क्रायटेरिया इज अप टू 45 बरोबर. पण अंडर कंपेन्शनेट स्कीम स्पाउसाक म्हणजे घोव किंवा बायल मयताची घोव किंवा बायल ताका कसलेच एज क्रायटेरियाचें रिस्ट्रिक्शन ना. एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशनाचें रिस्ट्रिक्शन ना. पण जर बाकीचे डिपेंडंट फॅमिली मेंबर आसा जसो की चलो किंवा अनमॅरीड डॉटर किंवा जर दोनूय ना जाल्यार सिस्टर ब्रदर सिस्टर अनमॅरीड आसली जाल्यार तांकां 5 वर्सांचे एज रिलॅक्सेशन आसा. आनी क्वॉलिफिकेशनाच्या बाबतीन उलोवपाचे जाल्यार जर ते अंडर क्वॉलिफाय आसात जाल्यार तांणी विदीन 2 years ऑफ अपॉइंटमेंट आपल्याक जाय ते क्वॉलिफिकेशन जे रिक्वायर्ड क्वॉलिफिकेशन आसा ते अक्वायर करपाची गरज आसता. अदरवायज दे डू नॉट बिकम फर्दर एंटायटल फॉर द जॉब. सो ते विदीन 2 years तांणी अक्वायर करपाचे आसता. आतां जेन्ना आमी म्हणटात की विदीन 2 years ती क्लेम आमच्या कडेन पर्यंत पावपाक जाय तेन्ना खरें म्हटल्यार त्या त्या डिपार्टमेंटाचें काम आसता. ज्या डिपार्टमेंटाचो तो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई एक्सपायर जाल्लो आसता त्या डिपार्टमेंटाचें काम आसता की ताणें त्या फॅमिली पर्यंत पावपाचें तांकां सांगपाचें की अशी अशी स्कीम आसा आनी तुमी बसता जाल्यार तातूंत अप्लाय करा. आनी फॅमिली मेंबरांनी तितल्याच स्पिडीन ती स्कीम आमच्या ते एप्लिकेशन आमच्या कडेन पावोवपाची खूब गरज आसता. सो तुमच्या मार्फत हे बाकीच्याकय स्प्रेड जावपाक जाय की टायमली क्लेम आमकां पावप हे खूब गरजेचें. ज्या जाग्यार एक ऑर्फन म्हणजे ज्याका आवय बापूय दोघय ना आनी ते मायनर आसा ताका मात 18 वर्सां जाल्या उपरांत विदीन 1 year ताणें म्हणजे मेजर जाल्या उपरांत विदीन 1 year ताणें आमची क्लेम आपली क्लेम आमचे कडेन पावोवपाची आसता. हे जाले ह्या स्किमी बद्दल. आयज जितले 92 आसात ऑल टुगेदर
तितलेय हमका आम्ही आज ऑफर लेटर रिकमेंडेशन लेटर डिस्ट्रीब्यूट करतली. मेन अपॉइंटमेंट ऑर्डर तुमका तुमचे कंसर्न डिपार्टमेंट दितले. हांव सगळ्या लाभार्थींक परत एकदा कॉन्ग्रेच्युलेट करता आणि तुमका ऑल द बेस्ट म्हणता. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू मॅडम. आय विल नाऊ रिक्वेस्ट द ऑनरेबल सीएम टू ॲड्रेस द इव्हेंट इन फ्यू वर्ड्स प्लीज. गोय सरकारच्या पोस्टल डिपार्टमेंटाच्या वतीन कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट दिवपा खातीर ह्या कार्यक्रमांक आयोजन केला. आमच्या मदीं एस एस होम अंकिता आनंद आसा आनी मेघना शिरगांवकर जेणे हो सगळो प्रोसेस पुराय कंप्लीट केलो. सगळ्यात पहिल्यात पहिली कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंटची लेटर्स घेवपा खातीर 92 लाभार्थी जे आमच्या मदीं हजर आसा त्यांच्या खूप खूप अभिनंदन करता. तुमकां सगळ्या जाणांक उशीर काय आसना पण हे कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट आम्ही दिवपा खातीर बेगिनात बेगीन फाटले 3-4 महिने हांव लागलेलो की जाता तितके बेगीन ही कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट दिवया. पण कोविडाच्या काळात थोडोसो बाकीच्या कामाची प्रायोरिटी असल्या कारणान थोडोसो उशीर झाला. बट तरी सुद्धा ही 92 लेटर्स म्हाका दिसता कन्सर्न तुमच्या तुमकां खात्या कडल्यानूय आमच्या कळयला तुमच्या लोकप्रतिनिधी कडल्यानूय बी तुमकां हाजी मेसेज पावल्या आसतली. आज कॉम्पेन्सेट लेटर कॉम्पेन्सेशन लेटर जॉब ऑफर लेटर्स हे जे आसा हे लेटर तुमकां आतां दिले वयतले. कन्सर्न डिपार्टमेंटान तुमी वचप आनी त्या प्रमाणे अपॉइंटमेंट लेटर्स त्या खात्याचे हे तुमकां दिले वयतले. म्हजे पयले सजेशन्स तुमकां फुडें येवच्या पयली एक म्हणजे डिटेलान स्कीम ही मेघना शिरगांवकरान तुमकां डिटेलान एक्सप्लेन केली. कारण ही डिटेलान एक्सप्लेन करता आसतना दोन गजाली इन फ्युचर कोणाक ज्या काही अपॉइंटमेंटा खातीर ऑफर लेटर दिवपाक जाय आसता त्याच्या मदीं अवेरनेस जावचो आणि जेणे करून थोडोसो उशिरूय झाला असत जाल्यार तो कित्या खातीर झाला होय कळचो किंवा कोणाच्यो रिजेक्ट जाल्ल्यो आसा तेंकाय कळच्यो की कित्या खातीर रिजेक्ट जाल्ल्यो आसा त्यो. हितूर 2-3 गजाली फक्त हॅन्स फोर्थ ही स्कीम आमी फुडें मॉडिफाय करता आसतना हाजो इन्कम लिमिटचो क्रायटेरिया जो 3.5 लाख एन्युअली इन्कम आसा होय आमी मॉडिफाय करपाचो आसा. जेणे करून म्हणजे क्लास सी कॅटेगरीतले जे एम्प्लॉईज सरकारी एम्प्लॉईज जे काम करता इन फ्युचर चुकून माकून त्यांच्या घरात अशा पद्धतीचो इन्सिडंट झाला असत जाल्यार त्याच्या भुरग्यांक हाजो बेनिफीट मेळचो हाज्या खातीर असा. दुसरे खासा करून जेका आमी ऑर्फन चायल्ड ज्याच्या आवय बापायचो देहांत जाता त्या भुरग्यांचेर 18 वर्सां जाल्या उपरांत विदीन अ इयर ही अप्लाय करपाचे म्हटलेले तेका आमी थोडोसो मॉडिफाय करून 18 ते 21 वर्सां पर्यंत. कारण ग्रॅज्युएशन तेजे 18 ते 22 वर्सां पर्यंत ग्रॅज्युएशन कंप्लीट जावपा खातीर 18-21 वर्सां पुराय जाता. म्हणून हो एज रिलॅक्सेशन क्रायटेरिया फॉर ऑर्फन्सा खातीर आमी दवर म्हणजे चेंजीस सजेस्ट केल्या आणि चेंजीस ते फुडें आहा ते मॉडिफाय जातले. पण तुमच्या सगळ्यांचे हांव खूप खूप अभिनंदन करता की तुमकां आज हे ऑफर लेटर तुमकां मेळटा. तुमकां कोणाचो मिस्टर कोणाची मिसेस कोणाचो पेरंट्स एक्सपायर्ड झाला असतलो जो सरकारी नोकरीत काम करतालो त्याच्या हाजेर तुमकां आज हे लेटर मेळटले. पण इतके तकलेन तुमच्या सदोदीत आसुनी कारण तुमकां जी नोकरी मेळ्या ती कदाचित तुमच्या पेरंट्सा खातीर स्पाउस आज्या खातीर मेळ्या आसतली. आमी सहज जेन्ना एखाद्याक नोकरी मेळटा तेन्ना त्या नोकरेची आपल्याक किंमतूय आपल्याक खबर आसपाक जाय. कारण ह्या नोकरे खातीर म्हणजे तुमच्या पेरंट्स जे आज हयात ना पण त्यांच्यांनी केल्ले डेडिकेशन त्यांच्यांनी सर्विसेत केल्ले काम त्यांची सिन्सियरिटी त्यांची पंक्चुअलिटी त्या डिपार्टमेंटातली आणि ताकाच लागून त्या डिपार्टमेंटातल्या सगळ्यांनी त्यांना केली मदत असतली त्याच्या उपरांत केली मदत आणि आमच्या पर्सनल डिपार्टमेंटातल्यान तुमकां सगळ्या जणांक तुमचे डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन करून दिली मदत. बऱ्याच जणांक हे लेटर घेतल्या उपरांत खूप जणांक दिसलं असतलें की आपल्याक पिवनाचीच नोकरी कित्याक आपूण चड शिकला किंवा आनी कितें वेगवेगळी म्हणजे हितूर ऑफर लेटर्स दिता आसतना आमी सी कॅटेगरीतल्या वेगवेगळ्या पोस्टांक तुमी त्यांना लायल्ल्या क्वॉलिफिकेशनाच्या आधारीत बरोबर आसा अपग्रेड सुद्धा जरी केल्ले आसत जाल्यार कन्सिडर करता. बट थोड्या जाणांनी अपग्रेड करूंक ना आसत जाल्यार आमकां तेच ऑफर लेटर जे दिल्ले आसा. म्हणून आतांच्या घडीक म्हाका दिसता तुमकां हे एकदां दिल्या उपरांत मागीर आफ्टर ऑल त्या डिपार्टमेंटातले प्रमोशन आणि क्रायटेरिया जे कितें आसा ते तुमकां रेगुलर जे आमचे एम्प्लॉईज आसा त्याच्या प्रमाणे ते लागू पडटले. बट तुमी सगळ्यांनी म्हणजे म्हजे इतकेच म्हणणे आसा की तुमी ज्या डिपार्टमेंटात आतांच्या घडीक जॉईन जाता आत्ता सुरवातीकूच खंयचे डिपार्टमेंट बदलपा खातीर कोणाचेर प्रेशर घालूं नाकात. कारण आतांच्या घडीक तुमी जॉईन जावप गरजेचे आसा. कारण म्हाका जेन्ना लक्षांत आयलें बरेच जाण ऑफर लेटर घेवच्या पयलींच
मका या डिपार्टमेंटान नाका मका त्या डिपार्टमेंटान जाय मका हांगात नोकरी नाका मका थंयसर नोकरी जाय अशा पद्धतीच्यो कंप्लेनी घेऊन म्हणजे कन्सर्न आमदार मंत्र्यांकडे वचू नाकात ही म्हजी तुमकां रिक्वेस्ट आसा कारण हे जर तुम्ही आता वचपाक गेले आणि आता जर करपाक गेले वयल्यान तुम्ही जॉईन जावपा खातीर तुमकां डिले जातलो म्हणजे सरळ म्हणणे आहा म्हणजे तुम्ही एक 8-10 दिसां भितर 15 दिसां भितर जे जॉयनिंग जाता पळय न्ही रे तेका फाल्यां सकाळी 1-2 महिने जॉयनिंगाक लागू शकता त्या खातीर अशा पद्धतीचो जो प्रेशर ओगीच आमदार मंत्र्यांचेर कोणी घालचो न्ही तुमकां जी ऑफर लेटर मेळ्ळा ज्या डिपार्टमेंटान मेळ्ळा जितके जाता तितके बेगीन त्या डिपार्टमेंटान पयलीं जॉयन जावचें पयलीं थंयसर आपलें काम चालू करचें आनी ताज्या उपरांत मागीर कदाचीत कोणाक खूब पयस आसात त्या डिपार्टमेंटाचे जाल्यार मागीर कन्सर्न तुमची रिक्वेस्ट त्या डिपार्टमेंटात धाडून त्या डिपार्टमेंटाचे दुसरे ऑफिसीस खंय आसा जाल्यार तुमी मागीर रिक्वेस्ट करूं शकता कारण ज्या जाग्यार नोकरी मेळटा ती सिन्सियरिटीन नोकरी करप हे खूब महत्वाचे आसा आनी ही नोकरी दिता आसतना म्हणजे चुकून माकून सपोज कोणी जर कोणा कडल्यान पैसे बिशे घेतले आसत जाल्यार तेजी कंप्लेन तुमी अवश्य आमच्या पर्सनल डिपार्टमेंटा कडेन करचे हांव हे मुद्दामून सांगता खूब कडेन वेगवेगळ्यो अफवा ज्यो आसा ह्यो पसरल्यो वयता वेगवेगळ्या नोकऱ्यांच्या बाबतीतूय अफवा पसरली वता बट सरकार नोकऱ्यो दिता आसतना क्लियर कट जनरल नोकऱ्यो सुद्दां पुराय मेरीट बेसिसाचेर भरल्यो वयता अशें काही प्रमाणांत म्हणजे आतां पर्यंत हांवें मुद्दाम आज मेन्शन करता 8-10 एजंटांचेर लोकांनीच कंप्लेनी फायल केल्ल्यो आसा आनी तांचेर इन्क्वायरी चालू आसा बरेच जाण म्हणजे गोंयांतल्या लोकांक खुबशे जाणांक नोकऱ्यांक नाका जाल्ले खुबशे प्रमाणांत जे कोण अशा पद्दतीचे जे भोंवता म्हणजे नोकरी हांगा दिता थंय दिता ह्याय नोकरेच्या बाबतीत हांवें आयकल्लें म्हणून सांगता ही तुमच्या आमी जे सिनियरिटी लिस्ट केला ताज्याच प्रमाणे तुमकां ऑफर लेटर्स दिल्ल्यो आसा त्या ती अजूनय बी म्हणजे फुडल्या 3 महिन्या पैकी आमी जी उरल्या 454 लेटर्स उरल्या हितूंतली म्हाका दिसता आनीकूय 80-90 जाणांक आमकां ऑफर लेटर्स जी आसा ही सिनियरिटी लिस्टा प्रमाणे दिवप शक्य जातली हे सरकार सगळ्यांच्या प्रती संवेदनशील आसा म्हणून तर आमी मागीर फ्रिडम फायटर्स आसुनी कॉम्पेन्शेट अपॉयंटमेंट आसुनी ज्यो ज्यो गजाली आमकां करप शक्य आसा की तितक्यो आमी तत्परतेन आमच्या सरकार सदोदीत खूप मोठ्या प्रमाणात करता आमी इतर नोकऱ्यो भरता असतानाय बी म्हणजे आमी जेन्ना म्हटलं की 10,000 नोकऱ्यो सरकारातल्यो भितरल्यो 5,000 प्लस ॲडवर्टायजमेंट झाल्यो त्यांचो एके वाटेंतल्यान प्रोसेस चालू आसा इंटरव्ह्यू घेवप फिजिकल इंटरव्ह्यूज रिटन एक्झाम्स हे सगळे चालू आहा आणि त्याच्याच बरोबर कॉम्पेन्सेट अपॉइंटमेंट आणि फ्रीडम फायटर्स कॅटेगरी हाज्या खातीरय बी त्या पद्धतीचो कोटा सेपरेट करून त्याय लोकां खातीर दिवप हे बी एके वटेंतल्यान आमी मोठ्या प्रमाणात प्रोसेस चालू दवरलेलो आसा त्याच्या खातीर म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आपल्याक जी नोकरी ज्या डिपार्टमेंटान मेळ्ळा थंयसर आपली सिन्सियरिटी जी आसा ही सदोदीत त्या डिपार्टमेंटा कडेन सिन्सियरिटी पंक्चुएलिटी जी आसा ही सातत्यान त्या डिपार्टमेंटा कडेन आसची आनी त्या डिपार्टमेंटाचे बऱ्या तत्परतेन काम करचे जेणे करून इन फ्युचर जेन्ना जेन्ना तुमकां प्रमोशन्स आनी बाकीचे क्रायटेरियाज जे आसा हे लावन तुमकां थंयसरूय संदी जी आसा ही मेळटली हांव इतकेंच सांगता आनी परत समेस्त हांव गोंयकारांक आव्हान करता की नोकऱ्याच्या बाबतीत सरकार खूब ट्रांसपरंटली नोकऱ्यो सगळ्या इलिजिबल युथाक मेळच्यो हाज्या खातीर सर्वतोपरी सरकार वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी आपल्यो नोकऱ्यो ज्यो आसा ह्यो भरीत आसा त्या खातीर असल्या अफवांक कोणीच खंयच्याच पद्दतीत बळी पडचे न्ही नवी म्हणजे नवीन तरणाट्या युवा आनी युवतीक संधी सरकारी नोकरेंत मेळची म्हणून सरकाराची संद चालू आसा त्याचबरोबर आमचे मॉडल करियर सेंटर जे गव्हर्मेंट प्लस प्रायव्हेट सेक्टरात सरकार नोकऱ्यो दिवपा खातीर खूब मोठ्या पद्दतीत करियर गायडन्स करपा खातीर सातत्यान काम करीत आसा सगळ्यांक आव्हान करता की त्यांच्यानी वेगवेगळ्या पद्दतीचे एम्प्लॉयमेंट आणि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ह्याच्या खातीर सदोदीत कार्यरत राहचे देव बरे करू थँक्यू सर वी नाव बिगिन विथ द डिस्ट्रीब्युशन ऑफ रेकमेंडेशन लेटर्स टू द फॅमिली मेंबर Just give me a minute, please. Madam, please come.
तुमचं नाव सांगू किती का तुमचं नाव किती श्री प्रताप गावकर उषा सावंत श्रीमती अपेक्षा नाईक We will continue with the distribution of the recommendation letters after a short photography session. Everybody please be seated in the respective places except for the first three seats. You all can occupy it later.